नमस्कार. हा संगम गोविंद भोसले. गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णू गुरुर्देव महेश्वरा गुरुर साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः. तस्मै श्री गुरवे नमः. तस्मै श्री गुरवे नमः. आयज अशी म्हणपाची परिस्थिती उरली अशें तुमकां दिसता. गुरु आनी शिक्षक एकाच नाण्याच्यो दोन बाजू. जो गुरु आध्यात्मिक मार्गदर्शन करता, मोक्षार्थी मार्गदर्शन करता, ताका गुरु म्हणटात. जे भगवी वस्त्रां घालून त्यागाची भाशा करतात आणि स्वतः भोगान रमतात असे कितलेच गुरु देशान आणि आमच्या गोंयांत सुद्धा आसात. आणि त्याच पातळीचेर आयचे शिक्षक सुद्धा आयिल्ले आसा. जे शिक्षक अशा पद्दतीचे शिक्षण दितात की जेचे करून पोटार्थी शिक्षण मेळटा भुरग्यां खातीर. ते शिक्षक सुद्धा एक तक्षक जाल्ले आसा. हांवें कांय वर्सां पयलीं कविता बरयल्ली. अरे शिक्षक शिक्षक ते झाले तक्षक, विद्यार्थ्यांच्या शिलाचे, चारित्र्याचे, विद्यार्थ्यांच्या भवितव्याचे भक्षक. आणि आज त्याची प्रचिती येता. कामल्ली सारख्या एका गांवांतल्या एका 9 वर्साच्या भुरग्याचेर, चवथींतल्या भुरग्याचेर वळीची 2 पानां फाटल्या पिजल्या म्हणून 2 शिक्षिका अशा अमानुषपणे मारहाण करता एका भुरग्याक. आणि तांचेर कारवाई जावपाक सुद्धा विलंब जाता. स्त्री एक पत्नी असता, एक आई असता, एक भयण असता, ताका काळीज असता अशें म्हणटा. म्हणून म्हटलां खंयच्या तरी कवीन, स्त्री जन्मा ही तुजी कहाणी, हृदयी अमृत नयनी पाणी. पण ह्या दोनूय शिक्षकांनी जे अमानुषपणे वर्तन केल्लें आसा तें वर्तन पळयल्या उपरांत दिसता की स्त्री जातीचो सुद्धा हेंच्यांनी अपमान केला आसा. आणि शिक्षकी पेशाचो तर भयानक अपमान केल्लो आसा. अतिशय अमानुषपणे ताका मारहाण करप आणि दनपारां 1 मेरेन ताका उबो धरप. एक 9 वर्साच्या भुरग्याक ना दया, ना माया, ना करुणा, ना क्षमाशीलता. अतिशय क्रूर, अतिशय निंदनीय, अतिशय अविश्वसनीय, अतिशय नीच शब्दच मेळना म्हाका. अतिशय निंदनीय, अतिशय घृणास्पद, अतिशय म्हाका कितें सांगचें तें कळना. अशीं 2 बायल मनशां शिक्षिका म्हणून एका भुरग्याक मारता. मातूय काळीज ना, मातूय हृदय ना. इतल्या अमानुषपणे त्या भुरग्याक ताचो तो चेहरो, ताचें तें शरीर पळयल्या उपरांत काळी तिळती तुट्टा, राक्षसाचें सुद्दां काळी तुट्टलें. आनी तुमी ताका मारहाण करतात. तुमकां कितें अधिकार? शिक्षिका म्हणून तुमी वावरतात, शासकीय वेतन घेतात, ह्या भुरग्या खातीर तुमी पोट भरतात. आणि त्या भुरग्याचेर असो अनन्यूज अत्याचार करतना ना जनाची ना मनाची तुमकां कांय शरम दिसना? तांकां अरेस्ट जालो, अटक जालो, पूण कितलो उसरा. खरें म्हणजे बारीक जर कोण एखाद्या मनशाची थापाड मारी जाल्यार ताका सोमतें अरेस्ट जाता. पूण ह्या दोनूय टिचरीचेर कारवाई जावपाक इतलो वेळ लागलो तरी बरें. थिवी मतदारसंघाचे आमदार आणि मत्स्योद्योग मंत्री गोंयचे निळकंठबाब हळर्णकर कडाडले, तापले. आणि त्या पोलीस अधिकाऱ्यांक त्यांच्यानी अतिशय कडक शब्दांत समज दिली की ह्या दोनूय शिक्षकाचेर जाता तितल्या बेगीन कारवाई जावपाक जाय, तांकां अटक जावपाक जाय. तेन्ना खंय तरी पोलीस खातें खडबडून जागे जालें आनी ह्या दोनूय टिचरींक अटक जाली. खरें म्हळ्यार पोलीस खात्याक संताप येवपाक जाल्लो. प्रत्येक गोंयकाराक संतप्त जाल्लो आसा. ह्या दोनूय टिचरींक प्रचंड शिवीगाळ करतात. कित्याक तर ह्या पद्दतीचें वर्तन आहा पळय तें अतिशय अमानुष. हा शिक्षक दिन, सर्वपल्ली राधाकृष्णनाचो जन्मदीस, तो आमी शिक्षक दिन म्हणून पाळटा. शिक्षका बद्दल आदर, शिक्षका बद्दल प्रेम, शिक्षका बद्दल विलक्षण आत्मीयता हे प्रत्येक विद्यार्थ्याक आसता. कित्याक शिक्षक हो आपलो मार्गदर्शक देवा सारको. पूण तोच जेन्ना राक्षसा सारको वागता तेन्ना त्या कोवळ्या भुरग्यांचे काळजाचें कितें जालां आसतलें, ती बाकी वर्गांत आसलेल्या भुरग्यांची अवस्था कितें जाली आसतली. एक गरीब भुरगो, ताचो गरीब बापूय, आवय हातरुणार आसा 5 वर्सां, आनी अशा भुरग्याचेर तुमी अमानुष अत्याचार करता. तुमकां कितें दिसलें? तुमचेर कांयच कारवाई जावची ना? तुमकां कितें खेळ दिसलो? एका ल्हान भुरग्याच्या जिवनाक कांयच अर्थ ना? कुत्र्या माजरांक सुद्दां आमी बरी ट्रिटमेंट दिता आनी तुमी शिक्षिका म्हणून घेवपाची लायकी ना तुमची. आनी ह्या दोनूय शिक्षिकांक कायमची हद्दपार करची शिक्षकी पेशांसून. शिक्षकी पेशा म्हणजे कितें हेच ह्या 2 बायलांक खबर ना, ह्या चेडवाक आनी ह्या बायलेक. शिक्षकी पेशा हो एक जबरदस्त असो पेशा आसा. ज्या पेशाक नांव कितें दिवपाचेंच कळना. ऋषितुल्य म्हणटा आमी शिक्षकाक. शिक्षक भुरग्यांक घडयता म्हणटात. पूण अशें जर शिक्षिका अशा पद्दतीन वागपाक लागल्यो आनी शिक्षक दिना दिसा 2 शिक्षिकांक अटक करपाची पाळी येयली जाल्यार शाळेन भुरग्यांक घालपाचें कित्याक? शिकोवंक भुरग्यांक घालपाचें कित्याक?
अशा पद्धतीच्या शिक्षकांची नेमणूक करत असताना शिक्षण खात्याने यापुढे सुद्धा काळजी घेवपाची गरज आसा. अतिशय अमानुष, अतिशय निंदनीय, अतिशय घृणास्पद, अतिशय किळसवण्याचे कृत्य करणाऱ्या या दोनूय शिक्षकांक खरं म्हळ्यार तांच्या घरच्या लोकांनी सुद्धा पाठिंबो दिवंक फावना. तांकां वाळेन उडोवपाची गरज आसा. फाल्यां तुमचेर सुद्धा ही अत्याचार करतली. तांकां स्वता काळीज ना, मन ना, तांचे भाव आसत, तांचे आवय आसत, बापूय आसत, तांकां सुद्धा एक कितेंय करूंक शकता. ज्या दोन शिक्षकांक काळीज ना, हृदय ना, त्या शिक्षकांक तांच्या घरच्यांनी सुद्धा सपोर्ट दिवंक फावना. कित्याक तर ही समाजाक लागलेलो कलंक आसा, शिक्षकी पेशाक लागलेलो कलंक आसा. कित्याक शिक्षकी पेशा हो सगळ्यान निर्मळ, सगळ्यान पवित्र. शिक्षक समाज घडयता, शिक्षक राष्ट्र घडयता, शिक्षक देश घडयता. आनी जर शिक्षकी पेशान इतली राक्षणी आसत जाल्यार ह्या शिक्षकी पेशा भवितव्यच ना अशें म्हणचे पडटलें. जगदीशा परमेश्वरा, अशी भयावह परिस्थिती गोंया सारख्या सुसंस्कृत सभ्य राज्यान येवप हाच्या सारकी लाजिरवाणी गोष्ट ना. उत्तर प्रदेश, बिहारान जाल्ले जाल्यार एक वेळ क्षम्य, पण त्या राज्यान सुद्धा जावंक शकना अशी अतिशय किळसवाणी घटना कामुर्ली सारख्या एका खेडेगांवांत दोन शिक्षकांनी केल्ली आसा. आनी तांकां कडकांतले कडक शासन जावप ही गरज आसा, काळाची गरज आसा. आनी त्या खातीर प्रत्येक गोंयकारान शादूर रावपाची गरज आसा. आमी मनीस म्हणटा विस्मरण आसता, आमकां विस्मरण जाता. एखादी घटना घडटा, 4 दीस आमी तापता, बेजारता आनी मागीर घटना विसरून वता. जर ह्या दोनूय शिक्षकांक कडक कारवाई जायना जाल्यार येणाऱ्या काळान भावी विद्यार्थ्याचेर सुद्धा असोच अत्याचार जातलो. म्हणून तांकां कडकांतले कडक शासन जावप आनी तांकां परत शिक्षकी पेशान काडीचें स्थान मेळोवंक फावना. फक्त बडतरपणान तांकां टर्मिनेट करा आनी खंयच्याच शाळेन तांकां शिक्षिका म्हणून प्रवेश मेळचो ना. शिक्षिकाच म्हणून न्हय, खंयसरूच ह्यो अश्यो डाकणी, अक्षरशः डाकणी म्हणपाचे सुद्धा पलीकडे, कित्याक राक्षणी म्हणूंक शकना. नागिणी, विशारी नागिणी सारखें हांचें वर्तन, जांकां दया ना, माया ना, हृदय ना. ह्या शिक्षकाचेर कडकांतली कडक कारवाई जावपाची गरज आसा. आनी त्या खातीर तांच्या फॅमिलीन, घरच्या लोकांनी सुद्धा पाठिंबो दिवपाची गरज आसा. कित्याक तुमी सुद्धा हे समाजान वावरतात, तुमच्या स्वताच्या भुरग्याचें चित्र दोळ्या समोर हाडात. पाणी पाणी जातलें आमच्या काळजाचें. मात जरी तुमकां भावना आसा, मात जरी हृदय आसा जाल्यार दोगांयच्या घरच्या लोकांनी सुद्धा ह्या चेटकिणी, ह्या नागिणींक सपोर्ट दिवपाची गरज ना. की तांकां शिक्षा मेळपाक जाय, तांकां कळपाक जाय की आमी खंयच्या पेशान आसा. अतिशय पवित्र अशा पेशाक आमी कलंक घातलेलो आसा आनी तोय बी शिक्षक दिना दिसा अटक जावप हो सर्वपल्ली राधाकृष्णाचो अपमान. गुरुतुल्य अशे जे अनेक गुरु ह्या देशान जावन गेले, हजारो शेकडो, तांचो सुद्धा अपमान. आनी ही गोष्ट परत घडोवंक फावना. आनी ह्या खातीर ह्या दोगांचेर जाता तितली कडकांतली कडक शिक्षा जावप हें सरकारचें कर्तव्य आसा, शिक्षण खात्याचें कर्तव्य आसा आनी पोलीस खात्याचें सगळ्यान व्हडलें कर्तव्य आसा. खंयच्याय परिस्थितीन ह्या गुन्हेगारूच न्हय, अतिशय अट्टल गुन्हेगार जी मारतात आनी घरा फोन करून सांगता आमी मातशें मारलां, 8:30 मारता आनी 1 मेरेन तांकां ताटकत दवरता. अशा ह्या अमानुष वृत्तीच्या, क्रूर वृत्तीच्या दोनूय शिक्षकांक कडकांतले कडक शासन करप हे राज्य शासनाची जबाबदारी आसा. आनी ते सरकार आनी पोलीस खातें आनी शिक्षण खातें करतलें अशी आमी खात्री बाळगता. आनी तांकां शिक्षा जाय मेरेन प्रत्येक गोंयकारान शादूर रावचें. कित्याक जी परिस्थिती ह्या भुरग्याचेर आयल्या ती फुडल्या काळान तुमच्या भुरग्यांचेर येवंक फावना. ह्या स्वार्थी भावनेन तरी जागरूक रावात आनी ह्या शिक्षिका, ह्यो दोनूय शिक्षिका खंयच्याय परिस्थितीन सुटच्यो ना ह्या खातीर तुमी रात्रंदिवस जागृत रावात. इतलीच सगळ्या गोंयकारांक म्हजी नम्र, आर्त आनी व्याकुळ प्रार्थना.